आज सकाळी सकाळी पळयात कसलो वावर घेऊन बसले ते आम्ही ब्रेकफास्ट बीन केलो आणि हो वावर नाही घेऊन बसलेले आसा ती पळयात मम्मी घासता. सो हे गाईज गुड मॉर्निंग. सकाळची जाल्ली आसा 11 आणि आता खंय तरी व्हिडिओ जो आसा नाही तो हांव स्टार्ट करता. ओके. आणि आज सकाळी सकाळी आम्ही काम जे स्टार्ट केल्लें आसा तें म्हटल्यार नाही घासप, कारण कंटिन्यू आयज नाही पावस पडटा, शिवरपाक स्टार्ट जालो पळयात आणि कंटिन्यू पावस जो आसा नाही तो चालूच आसा. मम्मी ती पळयात थंय गेली. सो असं मम्मी आता पावस येता तर भरपूर शेळो जाल्लो आसा, ताका लागून आयज म्हटल्यार मातशें घासून घेवया, टायमूय आसा ताका लागून सकाळी सकाळी हे कामाक लागली. ब्रेकफास्ट बीन जाल्लो आसा, ते सगळ्या गोष्टी जाल्ले आसा. न्हांवच्या पयलीं म्हटल्यार ही कामां करून घेवया हे पळया. सो थोडेशे हांवें घासून घेतले आणि आता थोडेशे जे आसा न्हय ते मम्मी घासून घेता, कारण सामकी वाट न्हय ती आमी येता वयता ताका लागून. सो दाखयता तुमकां. ओके. मम्मीन थोडोसो गोबर घातला, गोबर घालून सुद्दां घाशीत न्हय जाल्यार बरें जाता ताका लागून ती पळय थंय गेली. दाखयता तुमकां. हांवें थोडेशे घासून घेतले, आतां मम्मी घासता. त्या अनुसार पावस येयलो आणि आज सकाळी सकाळी पावसान सामकें धरलेलें आहा. रातच्यानच कंटिन्यू असो पावस चालू आसा. सो दाखयता पळय तुमकां. गोबर घालता सद्या. गोबरान सुद्दां हें वयता, कितें म्हणटा तो कितें शेळो वयता. सो ताका लागून मम्मी हांगसर घालता गोबर. सो गोबर घालून मातशें घासूंक जाय, मागीर बरें जातलें. सो आतां न्हय घासून घेतली, मातशी उदक मारता. पावस तसो बारीक बारीक शिवरता. सो आतां हांगसर न्हय घासूंक स्टार्ट करूंक जाय. आनी हो कितें करता रे हांगसर, बाबडो कसो बसला. सो ऑलरेडी हांगसर हांवें न्हय घासून घेतले हे पळयात अशे तरेन. आनी हांगसर तोंडा मुखार बुरशे दाखयता तुमकां हे पळयात. सगळें उदक पडटा ताका लागून अशे तरेन जुगाड करचो पडलो. कांय ऑप्शन ना, थोड्या मनशांक सांगूनय कांय अर्थाचें ना, वयरसून उदक पडटा. तर हांगसर हे पळय शेळो जाल्लो आसा, भरपूर उदक येता न्हय ताका लागून शेळो जाला. आनी हांगसर मम्मीन आपलें काम स्टार्ट केल्लें आहा हे पळयात. सो मातशें घास, कारण पावस येतलो जाता ताका लागून. सो भरपूर शेळो जाला ह्या सायडीन पळयात. ह्या सायडीन काकी बीन घासता, दुसरी काकी आहा ती आमची नेबर काकी. आनी हांगसर जें आसा न्हय तें आमी घासता. सो अशा पद्दतीन. चड नाका घासूं. एक्चुली न्हय आमच्या तोंडा फुडें इतलो शेळो जाला ना की हांव तुमकां सांगूंक शकना. आनी कितें म्हणटात तशें वयरसून न्हय उदक येता. सो थोड्या मनशांक सांगून आमी थकली की कितें तरी उपाय करा तेजेर, कितें तरी हें काडा, कारण आमचें न्हय आमच्या खंयच्याच एंगलान आमचें उदक जें आसा न्हय तें पब्लीक वाटेर येयना, कारण पब्लीक वाट सगळ्यांची आसता. आनी सांगपाची गजाल म्हटल्यार तुमकां एक कारण न्हय थोड्या गोष्टी बॅक कॅमेरा बरेचशे चालू आसता. ओके. आयज थोडीशी एक स्टोरी सांगता तुमकां. सो एक्चुली आमच्या तोंडा मुखार न्हय इतलें उदक येता ना, आनी लोकांचें येयना, आमच्या सोकॉल्ड हेंचें येता. सो तांकां सांगून थकली आमी की उदक येता तोंडा मुखार, लोकांची वाड आसा ती पब्लीक वाड आसा, कोणूय पडलो कितें जालो जाल्यार बेश्टें हें न्हय रिस्क. आनी असल्या पावसान जर पडत न्हय हात पांय मोडपाची कामां. बट थोडे सोकॉल्ड मनीस आसता ना तांकां आपलेच घरांतले आनी आपलेच सरावंडींग बरें दवरपाचें आसता. लोकांचें कांय पडलेलें नासता तांकां. लोक पडलो कितें आनी कितें जालें कितें तांकां कांयच फरक पडना. आमचो असो स्वभाव आहा की आमचें एक टायम वायट जालें जाता, पूण दुसऱ्यांक न्हू त्रास, आपल्याक लागून दुसऱ्यांक त्रास अजिबात जावपाक जायना. ताका लागून हे गोश्टी करता आमी, नाल्यार आमकां कितें हें आसलें. ओके. सो कितले फावटी तांकां सांगलें एटलिस्ट ते पायप घाला खंय, उदक सोडा मातशें. आमी कशें सोडलें तशें लोकांक कितें त्रास ना. आनी हेतून दुसरी कोण मनशां न्हय आमचीच मनशां आहात जांकां ओवर एटिट्यूड आनी ओवर इगो आसा सामको. ओके. हो व्हिडिओ पळयतात आसतली ती, म्हाका कांय फरक पडना. जे एक्चुअल रियलिटी आसा न्हय तेच गोश्टी हांव उलयतां. आपलें बरें करतना न्हय दुसऱ्यांचें मातशें चिंतूंक जाय की आपल्याक लागून लोकांक त्रास जावंक जायना, हें पयलीं मायंडान दवरूंक जाय. आमी सुद्दां घराचें काम म्हणजे आमची सायड आमच्या सायडीचें सांगता हांव. ओपोजीट सायडींतलें हांव कांयच उलयना, म्हाका उलोवपाचेंय ना. आमच्या सायडींतलें आमी हें पयलीं चिंतलें की लोकांक आमकां लागून त्रास जावंक जायना, हेचो आमी पूर म्हणटा तसो खबरदारी घेतलेली आसा. ओके. सो अशें थोडेशे बॅक कॅमेरा गजाली चालू आसता, जे आयज हांवें थोडेशे उलयले. तुमी म्हणटली सकाळी सकाळी. सो एक्चुली एकदां तकली पेड्ड्यार जाता असल्या मनशांक समजोन. असले मनीस केन्नाच समजना आनी तेंचो इगो इतलो हाय आसता ना की ते कशेंच समजूंक पावना. सो सोडून घाला. मम्मी हांगसर घासता. आमचें जें कितें काम आसा तें आमी करपाचें. असल्या गद्या मनशांक आमी सांगून कांय सुदरोवंक शकना, बरोबर ना. सो चला गायज हे सगळें मातशें करता आनी घासून बीन घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां.
म्हटलें न्हांवच्या पयलीं ही सगळी भायली कामां केल्ली बरी, कारण पावस येत नाही जाल्यार मागीर त्रास जातलो. हे पळय घासलें काय आपल्याकच बरें न्हय, आनी आपल्या समोरची जी वाट आसता न्हय ती आपल्या आपुणूच क्लीन करूंक जाय. आमी अशी मनशां आमकां क्लीन जाय मेन म्हटल्यार, आनी थोड्या मनशांक बुरश्यान हितून रावपाची संवय आसता, बरोबर. सो आमच्या तोंडा फुडें तुमी पयलेच आसतलो तो पत्रो बित्रो कितें लायला, इतले बुरशे दिसता न्हय पळोवपाक, कारण ऑप्शन ना. वयरसून जें उदक सगळें पडटा न्हय वयरसून, ते सगळें न्हय आमच्या दारान येता, आख्खे दारान येता. कितें करतले असल्या मनशांक ते क्लीन ते न्हू. बरें मातशें क्लीन जालें पळयत, पावसूच तसलो पडटा न्हय. सो आमची सायड दाखयता तुमकां, पळयत आमची सायड. ओके, पत्रे दिसता न्हय ते अशा पद्दतीन. आनी आमी पनळ घातला कारण कोणाकूच त्रास जावपाक जायना, उदक बीन हे जावपाक जायना म्हणून. आनी मागीर अशा तरेन उदक जें आसा न्हय तें पास जाता. हे पळयत अशा तरेन. चला, तेका आनी वेगळीच एक मजा आसता. आतां पायपान खेळटा, वदळ न्हय आनी कितें सारनीन खेळटाले. तर चला गायज, व्हिडिओ मागीर कंटिन्यू करता. सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी तुमी? आय होप सगळी सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. तर हांव फ्रेश बीन जालें आनी गरम गरम न्हालें न्हय. सो इतली गरमी जावपाक लागली ना भयंकर सामकी. सो फॅन चालू करून बसला. तो व्हिडिओ जो आसा तो म्हटलें स्टार्ट करुया. आनी सगळें क्लीन करता, घासता, हे करता ते करता. आमचो टायम कसो कितें गेलो तो म्हाका आनी मम्मीन कळोवंकूच ना. दंपर जाली ऑलमोस्ट म्हणटात तशी. सो फायनली सगळें घासून सगळें बऱ्या तरेन क्लीन केल्लें आसा. फुडें मागीर तुमकां पळोवंक गावतलें कशा पद्दतीन क्लीन केलां आनी कशें कितें सेट केलां तें. आतां मम्मी गेले फ्रेश जावपाक. आनी तेच्या भायर म्हणटा तशें हो एक्चुली ब्लॉग जो आसा न्हय तो हांवें सकाळीं स्टार्ट केल्लो, कारण एक रेसिपी जी आसा न्हय ती हांवें सकाळीं शूट केल्ली. कारण कालूच असो प्लॅनिंग आसलो की मम्मी म्हणपा लागली सदांच चपाती करपाक बेज्जार येता सामकें. आनी आमगेर अशा चपाती आसल्या तोंडाक हें म्हाका आनी मम्मी म्हटल्यार मम्मीक ओके आसा, मम्मी चपाती चाये बरोबर खाता, बट म्हाका चलना. म्हाका कितें तरी रोस नाल्यार कितें तरी असो जाय भाजी बी. सो ताका लागून सदांच चपाती करून बेजार येता न्हय. सो काल मम्मी म्हणपा लागली केळी आसा बाय, सो शिरो करया. सो म्हटलें चल बरें आसा, म्हटलें तुमचे बरोबर शेअर करूंक गावतलें. आनी म्हाका शिरो केळी घालून खूब आवडटा, सामको इतलो आवडटा ना. मम्मीन हांव येयली फॅरीचो आवाज ऐका. सो ताका लागून म्हटलें तुमचेय बरोबर शेअर करप जातलो हो शिरो, कारण म्हाजो तर खूब फेवरेट आसा आनी खुबशे जाणांक हो शिरो आवडटा आसतलो. आनी पुजेक बीन अशा पद्दतीन शिरो करता तो म्हाका खूब लायक सामको. आनी जर केळी आसत न्हय आमगेर जाल्यार असलो सामको शिरो आसोकूच जाय. सो म्हटलें अशा तरेन आसा. आनी ही रेसिपी हांवें सकाळीं शूट बीन करून दवरलेली. आतां हांव तुमचे बरोबर ती कंटिन्यू करतलें. सो ती पळोवन घ्या तुमी. आनी तेच्या उपरांत मागीर बाकीचो ब्लॉग जो आसा म्हटल्यार क्लिनींग करून कशें कितें सेट बीन केलें तें मागीर फुडें हांव कंटिन्यू करता. ओके, सो अशा पद्दतीन. सो चला तर केळी बीन घालून आमी कशा पद्दतीन ब्रेकफास्टाक शिरो करता न्हय ती रेसिपी तुमकां पळोवंक गावतली. ती तुमी पळोवन घ्या, एन्जॉय करा आनी तेच्या मागीर फुडें ब्लॉग हांव कंटिन्यू करता. ह्या रेसिपीक न्हय साहित्य कितें कितें जाय तें सांगता तुमकां. सो सगळ्यान पयलीं हांगसर आमकां जाय तो म्हटल्यार बारीक असो रवो. हो पळयात, सगळ्यान बारीक असो येता न्हय रवो तो घेवपाक जाय हांगसर. आनी हांवें हांगसर न्हय एक मिडियम बाउल अशें रवो घेतलेलो आसा. तुमी तुमच्या अंदाजान घेवं शकता. हे पळयात अशा पद्दतीचो हो रवो आसा. तेच्या उपरांत हांगसर जाय तें म्हटल्यार आमकां तूप, कारण तुपान हांव रवो जो आसा तो फुलयतलें तेका लागून. तेच्या मागीर न्हय हांगसर गरम उदक घेतलेलें आसा. हे पळयात, म्हटल्यार आमकां शिजोवपाक रवो बरो पडटलो तेका लागून गरम अशें उदक जाय. तेच्या उपरांत नेक्स्ट आसा तें म्हटल्यार हांगसर घेतलेली आसा साखर. आतां साखर जी आसा न्हय ती तुमी तुमच्या अंदाजान घेया, जितलो तुमकां गोड जाय ते अकॉर्डिंग. तेच्या उपरांत हांगसर जाय तें म्हटल्यार इल्लेशें मीठ. तेच्या मागीर न्हय थोडेशे काजूगर घेतले हांवें, ऑप्शनल म्हणून. तुमकां जाल्यार तुमी प्लेन सुद्दां करूं शकता, बट हांगसर हांवें न्हय काजूगर घेतलेले आसा कारण म्हाजे कडेन आसले म्हणून. हे पळयात. तेच्या मागीर न्हय जशें की हांवें तुमकां सांगलें केळी घालून करतलें म्हणून रवो. सो ताका लागून मेन इम्पॉर्टंट 2 केळी घेतलेली आसा हांवें हांगसर ही पळयात. आनी तेच्या मागीर न्हय 2 अशे वेलची घेतलेली आसा. वेलची पावडर आसा न्हय जाल्यार खूब बेस्ट जालें. म्हाजे कडेन पावडर ना तेका लागून हांव वेलची सोलून अशें घालतलें. तर ही केळी जी आसा न्हय ती सगळ्यान पयलीं मॅश करून घेवया आमी, म्हणजे आमकां रवो फुलयतना बीन मागीर खूब बरें पडटलें. सो अशा पद्दतीन इतलें साहित्य जाय आमकां. तुमकां जाय न्हय जाल्यार ह्या शिऱ्याक तुमी कलर सुद्दां घालूं शकता, बट जाता तितलो प्लेनूच न्हय शिरो खूब टेस्टी लागता सामको.
तर चला आता आम्ही रवा बीन फुलोवपाक स्टार्ट करूया. तर हांगसर नाही दोनूय केळी जी आसा नाही ती आम्ही हलकीशी मॅश करून घेऊया. सो बरी अशी नाही मॅश करून घेया ती. आणि चड पिकलेली सुद्धा केळी तुम्ही घेऊ शकता हांगसर. बट चड पिकलेली केळी नाही मातशी टेस्टी घे जाता तेका लागून अशा पद्धतीची केळी आहे. हांगसर आतां हांवें न्हय केळी जी आसा ती बरे तरेन मॅश केल्ली आसा. पूण जर तुमकां केळी मॅश करपाची ना आनी डायरेक्ट अशें बारीक पीस करून घालपाचें आसा जाल्यार तशें सुद्दां तुमी घालूं शकता. हांगसर हे पळयात केळी मॅश करून जाल्ली आसा. नेक्स्ट म्हटल्यार न्हय एका आयदनान हांवें घी घेतलेलें आसा. आतां हांगसर तुमकां जितलें घी जाय तितलें तुमी एड करूं शकता. हांवें हांगसर न्हय 2-3 स्पून बरें घी एड केल्लें आसा कारण शिरो जो आसा न्हय तो बरो तुपान आमकां हांगसर फुलोवपाक जाय. तेज्या उपरांत हांगसर रवो एड करा आनी तो बरो मिक्स करून घेया. जर तुमी तूप बरें घालीत न्हय म्हटल्यार फुलयतना तूप मातशें बरें जाय पडटा. आनी मेन थींग म्हटल्यार न्हय हो जो शिरो आसा न्हय तो हांगसर डिपेंड आसा. म्हटल्यार तुमचो रवो जो आसा तो फुलोवप बरो प्रॉपर असो जावपाक जाय. मिक्स करून करून न्हय बरे तरेन जाता तितलो रवो जो आसा न्हय तो फुलोवन घ्या. अर्दो कच्चो असो फुलोवन घेवं नाकात नाल्यार तुमचो शिरो अजिबात बरो जायना. हे पळयात हांगसर न्हय रवो जो आसा तो बरे तरेन आजून फुलोवन रेडी जावंक ना तरी बट आसलो तसो मिक्स करीत रावा. बरो असो तांबडो कलर असो येवपाक जाय. सो हांगसर आतां आमचो रवो जो आसा न्हय तो बरो फुलोवन जाल्लो आसा. आतां नेक्स्ट स्टेप म्हटल्यार न्हय हांगसर तुमकां केळे घालपाक जाय. केळे घालून मातशेंशें न्हय रवो बरो आसलो तसो मिक्स करून घेवपाक जाय कारण केळे जे आसा ते रव्यान बरें मिक्स जावपाक जाय. आतां पीस केला जर तुमी जाल्यार ते पीस हांगसर एड करा आनी अशे तरेन बरो तो मिक्स करून घ्या. जशे केळे रव्यान मिक्स जाल्या उपरांत न्हय बाकीचे गोश्टी तुमी हांगसर एड करूं शकता. आतां नेक्स्ट म्हटल्यार हांगसर आमकां एड करपाक जाय तें म्हटल्यार मीठ. सगळ्यान पयलीं हें बरें मिक्स करून घेया आनी तेज्या मागीरच बाकीचे वस्तू जे आसा ते एड करपाक स्टार्ट करा. सगळ्यान पयलीं हांगसर आतां चवीनुसार मीठ घालपाक जाय आनी तेज्या मागीर इल्लीशी वेलची पावडर आसा जाल्यार एड करा. बट हांगसर हांवें अशे तरेन वेलची घातल्या. मागीर तुमच्या अकॉर्डिंग हांगसर तुमी साखर एड करा जितले गोड जाय कारण केळी एड केल्या तेका लागून ऑलरेडी गोड जातलोच शिरो. सो साखर जितली जाय तितली एड करा आनी हे सगळ्या गोश्टी हांगसर आतां मिक्स करून घेया. हे सगळें मिक्स करून जाल्या उपरांत न्हय आतां आमकां हांगसर गरम उदक एड करपाक जाय. हांवें उदक जें आसा तें पयलींच बरें बॉयल करून घेतलेलें आसा. सो हांगसर हांवें 2 कप उदक एड केल्लें आसा आनी उदक एड करतना ही स्टेप याद दवरूंक जाय. उदक एड करून करून हें मिक्स करूंक जाय. सो दोनूय वांगडात एड करूंक जाय नाल्यार अशें बॉयल अशें जावपाक स्टार्ट जातलें. सो उदक एड करून सोमतें मिक्स करपाक स्टार्ट करा. बरे तरेन मिक्स करून घ्या. हांगसर तुमी आतां पळोवं शकता. तेज्या उपरांत न्हय ड्रायफ्रूट्स एड करपाक स्टार्ट करा. हांवें हांगसर काजूगर घेतलेले ते हांगसर हांवें एड केले. ते बरें मिक्स करून घेतले आनी तेज्या मागीर न्हय हो रवो जो आसा तो कंटिन्यू मिक्स करीत रावूंक जाय. अजिबात पोंदाक लागूंक दिवं नाकात आनी अशे तरेन मातसो न्हय तो केळोन घेवपाक जाय आनी टेस्ट बरी येता. सो अशा पद्दतीन हांगसर आमचो गरमा गरम म्हणटा तसो शिरो रेडी आसा. सो तुमी मुद्दाम ही रेसिपी ट्राय करा. तुमकां खूब लायक जातली. झटपट म्हणटात तशी आनी मोस्टली पुजेक ह्या पद्दतीन अशें शिरो केलो वयता. खुबशीं जाणां करतात आनी म्हाका तर खूब लायक आसा. बरो दिसता. कलर जाय जाल्यार तुमी ऑप्शनल घालूं शकता बट प्लेन हो खूबच टेस्टी लागता रवो. क्लीन बऱ्या तरेन सगळें आमी काडून बीन क्लीन केल्लें आसा आनी पावस म्हणटा तसो मातसो कमी जाल्लो आसा पूण गडगड स्टार्ट आसा हांगसर सद्या. सो व्हायट कलर जी प्लास्टीक आसली ती सगळी काडली आनी हांगसर न्हय ती पॅट ग्रीन नॅट घातलेली आसा अशा तरेन आनी झाडां जी म्हाजी आसा न्हय ती दवरल्या थंय वयर दवरलेली ती आतां सकयल दवरल्या आनी मनी प्लांटाक बीन उदक घातलेलें आसा. सो तें जें उदक व्हांवता न्हय तेका कांय ऑप्शन ना तें तशेंच आसतलें सांगून कांय यूज ना. सो तेका लागून आमच्या दारान येता म्हणून आमी थंय बेश्टो पत्रो लायिल्लो आसा. सो अशा तरेन सो हे बरें दिसता आतां क्लीन सामकें निवळ करून खूब बरें दिसता सामकें. आनी दुसरें म्हटल्यार न्हय जाल्यार उदक घालूंक ना सो तेंकाय बीन घालून घेतले कारण मुनान न्हय बरी सुकलेली आसा ती. आयज घालतले फाल्यां घालतले करून अशें उरलें. सो म्हटल्यार आयज घालून घेवया आनी हांगसर आसा मातशी वली बट हेंकाय बीन घालून घेतले. ही मातशी धुवन घेतले अशे तरेन हेंचेय म्हटल्यार काम सायड बाय सायड न्हांवच्या पयलीं करून घेवया म्हणजे म्हाका टेन्शन ना मागीर सुशेगाद न्हालें सामकें. सो तुमी म्हणटली मदींच अशें कशें न्हालें बिलें आनी परत आसलें तशें त्याच ड्रेस जावन कशें येयलें काय.
तर आता हो व्हिडिओ कंटिन्यू करता वदळसो पयली रेसिपी बीन तुमकां दाखयली आणि अजून हांव न्हांक ना, आतां हांव न्हांवपाक वयतलें म्हणल्यार पयलींचो व्हिडिओ जो आसा स्टार्टींग तो कंटिन्यू करता. सो भायर सगळें क्लीन बीन केलें, घासून बीन घेतलें, तें सगळें ओवरऑल जाल्लें आसा. सो म्हटलें आंगाचेर बुरशें आसात न्हू सामकें, सो म्हटलें न्हांवच्या पयलीं झाडांक बीन उदक घालया, सायड बाय सायड तें बीन काम जातलें म्हाजें आनी मागीर फ्रेश जालें तें सुशेगाद जेवप खावप तें आसतलेंच म्हटलें. ताका लागून तें काम करपाक हें लागलें. आनी टायम सांगपाक गेल्यार तुमकां न्हय कितली जाल्या जाणा, टायम न्हय 1 जाल्लें आसा. सो 1 जालें, अजून आमी फ्री जावंक ना. सो बारीक सारीक म्हटल्यार सगळें घासता, हें करता तें करता, बारीक सारीक खूबच कामां वाडली ती. सो ताका लागून ती कामां करून घेतली. आतां उरलां तें झाडांक उदक घालपाचें जालें. आनी पावस हांगसर गडगड स्टार्ट जालो, अचानक मोठ्यान गडगडटा सामकें. ओके, चिमोना सामकी सुकलेली आई पळय, भरपूर खूपच दीस जाले उदक घालूंक ना हांवें. आनी आतां स्प्रे बी मारतले, तांकां स्प्रे करतले मातशें. सो हेकाय घालून घेवया. हेका बारीक बारीक सायडीक पानां येताय पळय, हे बरें बांबू प्लांट बरें ग्रो जाला. मातशें घालता मागीर डीप म्हटल्यार बाथरुमान व्हरून हांव तांकां उदक घालता. बट आतां म्हाजे कडेन टायम ना, कारण खूब टायम जाल्लो आसा सद्या, ताका लागून. आनी हेका घालता. वेदर चेंज जाता न्हू, सो चडूय उदक घालून कोताना तांकां. सो आतां करता स्प्रे केल्या काय मातशी बरी तांकां हें जाता ना. सो ही एक्चुली मनी प्लांट बीन व्हरून म्हाका धुवंक जाय आसलें, बट आतां कळना म्हाका व्हरून धुवूं काय कितें करूं तें, कारण ऑलरेडी जाला लेट सामको. 1 जालें न्हय, आतां मातसो टायम जातलो मागीर. सो हेंकाय बीन स्प्रे करता. एक्चुली हांव बाथरुमान व्हरता आनी डिपली उदक घालता, तांकां स्प्रे दिता सामको. बट विकान एकदां तरी पूण आतां म्हाजे कडेन टायम ना. आनी सद्या म्हाजे न्हय आंगाचेर इतले वले आसा ना, टी शर्ट बीन सामके वले जाल्ले आसा पळय फाटले, भरपूर सामके. सो हें सगळें करता मातसो टायम गेलो तो. म्हटल्यार मदीं मदीं पावस येवपाक लागलो, ताका लागून आनीक लेट जालो. चला मागीर मेळटा तुमकां, फ्रेश बीन जाता, हांकां मातशें बरें उदक बीन घालता आनी मागीर मेळटा. ओके चला. पेन पास कर, पेन मातसो पास कर की गरमी जाली. सो आमच्या हांगसर न्हय सद्या पडटा पावस पडटा आमच्या हांगसर पावस. आनी गे आमच्या हांगसर पावस पडलो काय अशी कितेंशी हेरीची तयारी आसता. न्हिदला गेलो म्हणल्यार हांगसर ताका एक खुर्ची दवरपाक जाय मागीर, आनी खुर्ची दवरली काय तो आपूण हांगा येवन न्हिदता. तेच्या सायडीक एक तर मम्मी नाल्यार एक तर हांव न्हिदोंक जाय, अशी तेजी तयारी आसता. आनी खुर्ची दवरूंक नाल्यार तो सांगता आमकां 8-2, मागीर ताका हांगा खुर्ची दवरता आमी. सुशेगाद न्हिदला तो आतां न्हय. आनी हांगसर मम्मी आसा दाखयता तुमकां. ही पेज हाय करता तुमकां, तोंड दिसना अशी करून हाय करता. सो हेरी बरोबर बसले आमी, बसले ना. सो बरें बरें टी व्ही पळयता. कितें गुटली खाता पयात कसले गुटले खाता तो पयात. नाटकी सा तो हो नाटकी सा न्हिदलेल्याची ढोंग करता. बरें अरे आमी या घेतला ट्रेट्स खावया मम्मी, ट्रेट्स म्हणून तुका ट्रेट्स जाय. ट्रेट्स म्हणा वेट जाय, वेट बिस्कीट बटाटा टमाटे पडटात तो. न्हीद तशें न्हीद. सगळी भाशा कळटा ताका, सगळी कितें. सो गायज चला आमी हांगसर बसल्या, मम्मी आनी हांव टी व्ही पळयता. टी व्ही. सो टी व्ही पळोवप चालू आसा आनी हांगसर हांव आड पडला. ओके हेका लागून चला मागीर मेळटा तुमकां. म्हाका अशें दिसता म्हजो पोलो मोठो
बिकॉज कानमध्ये दुखता ताका लागून हो पोलो माझा मोठो जाता मागीर कानाक लागून. ओके चला तर मागीर मेळटा.